Argan tuka sumiyan Jesu, oglat tuka sumiyan Jesu. Jesu Krista te mogaच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक येसू स्पर्श पंगडा तावनो बाप फ्रँकलिनान करचे मोगाचे आनी अभिमानाचे रेखाद. सुमिया जेजूक हांव अर्गां दितां कित्याक म्हळ्यार ताणें आमच्या जिवितांत साबार विस्मितां केल्यांत. ह्या म्हज्या ल्हान संदेशाद्वारे भाऊ टिके जॉर्ज तांच्या भलायके विशीं हांव तुमकां माहिती दिवंक आशेतां. साबार जाणां तुमी म्हाका फोन करतात, ईमेल धाडटात, व्हॉट्सॲपाचेर विचारतात आनी साबार फावटी हांव म्हज्या स्टेटसार ताच्या भलायके विशीं माहिती दिते आसा. तुमकां कळीत आसा आमचो भाऊ टिके जॉर्ज साबार वर्सां तावन सुवार्ता प्रगट करते आसा आनी म्हज्या सांगाता सुमार 25 वर्सां तावन आमी बाबा वाबरी सांगाता आसा आनी कितेंय आसा तो म्हजे लागीं वांटून घेता आनी हांव ताचे लागीं वांटून घेता. एक निस्वार्थी मनीस आपणा खातीर कितेंच ताणें करून दवरूंक ना तें हांव ताका लागशिल्ल्यान वळखता जाल्ल्यान हांव सांगूंक शकतां. कितेंय करी जाय जेजू खातीर करया, सुवार्ते खातीर करया. नवी कांतारांची हाडची आतां ते दुंदुगारा मागा म्हणजे एक बरें भितूर अर्दें ताणें केलां आनी अर्दें करन इस्टाराक येवच्या सोडया म्हूण ताणें म्हजे लागीं उलोवणी जाल्लें. पूण अवचित ताची भलायकी बिगडली. तो जल्मलो सप्टेंबर 8 तारीखेर मोरये मायेच्या दिसा. ल्हान आसतना ताणें ताच्या आवयक ओगडावन घेतलें. ताच्या उपरांत ताचो बापूय देवादीन जालो आनी अशें ताच्या जिवितांत साबार वादळां ताणें पळयल्लीं. एक पिंतुरांत नटांकरचो व्यक्ती जावन आसलो, क्रिस्ता खातीर तो परिवर्तन जालो. 1990 ताजी साक्ष तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा. आनी तो म्हाका सांगून गेल्लो श्रीलंका मिसावाक साबार फावटी गेला. तो कांय 35 फावटी वयर श्रीलंका मिसावाक गेला आनी थंय जावन फाटी येतना तो म्हणूंक लागलो म्हाका इल्लें ब्रेथलेसनेस जाता आसा. आमी सांगलें वय लागीं वच. मेडिकेशन तो घेतलो ना म्हूण ना, ताका डायबिटीस आसलें, BP आसली. इतले वर्सां आसल्यारय ताका देवान राखोन व्हेलां. आनी तो हांगा आमचो फादर एंटनी पिटर सरलो, ताच्या मोरणाकी तो आयिल्लो, म्हाका मेळ्ळो. बेंगळूर वेतनाय एका मिटिंगाक त्या हप्त्यांत ताजे लागीं उलयल्लो, बरो आसलो. पूण सडन एक संजेर ताका उस्वास काडूंक जावंक ना अशें ताका लागशिल्ल्या एका आस्पत्रेक म्हणजे त्या ल्हान क्लिनिकाक व्हेलो. तांणी ताका ऑक्सिजन दिलें. ते दाळाय तो उलयतलो. ताच्या उपरांत ताका इमिडिएटली आमी ताच्या कुटुंबा लागीं उलोवन ताचो भाव डेवीस आनी तशेंच हांगा भयण मंजुळा आनी तांची कुटुंबाची ताका इमिडिएटली सेंट जॉन्स आस्पत्रेक व्हेलें. आस्पत्रेक व्हरून थंय ताका चिकित्सा कितें ती सकट तांणी दिली. तांणी सांगलें ताका मायल्ड एटॅकाचे वरून एक चड एटॅक आयला, त्या निमती ताची परिस्थिती गंभीर आसा, बिगडल्या, मेडिकली कितेंय करूंक जायना. सकट रडा लागली. पूण हांव पातये लागलो कित्याक 40 वर्सां ताका देवान उपयोग केला जाल्यार देवाक कळीत आसा. देवा तूं व्हरताय तूं व्हर, तूं दवरताय तूं दवर, ही देवाची कुशी. कोणाय बरो आल्लो मनीस हार्ट एटॅक जावन तक्षण मरता. एखाद्या वेळार राती न्हिदल्या कडेन हार्ट एटॅक आयिल्ले जाल्यार आमकां भाऊ टिके जॉर्ज आसचो ना. पूण ताच्या उपरांत कितलोसो लोक रायचूर, बಳ್ಳारी, दुबळी नकटी कितलीशी म्हाका फोन करतना जावं पुरो तो कोलंबो गेल्लो, इस्रायल, सायप्रस, गल्फात आवन, युरोपात आवन कितलो लोक ताचो मोग करता. कितलो लोक तो केदाळे म्हणटालो. ताची थोडे फावटी सांगतालो म्हजी म्हणली घोडी ना दाय म्हणचे हजारांनी लोक आसा. कितलोसो लोक ताच्या खातीर मागता. ताच्या उपरांत हांव 31 तारीखे थंय पावलो. ताची स्थिती ताका कॉन्शियस आसलो. हांव गेल्लो ताका कळटालें, सकट कळटालें, पूण ताका व्हेंटिलेटरार घालीचें पडलें कित्याक ताच्या हार्ट आनी किडनी प्रॉब्लेम आसले निमती. ताच्या उपरांत हांव थंयच्या दिरोक्तराक मेळ्ळो. हांव देवाक अर्गां दितां. देव तो दिरोक्तर देवान आमकां दिला आनी खंयच्याय आस्पत्रेक तुमकां कळीत आसा त्या त्या घडये बिल दी जाय. हांव चिंतां साबार 10 लाखा वयर जावं पुरो, ताच्या आनीक सर्ती जावं पुरो, कळीत ना म्हाका. जाल्यारय तेजे दिरोक्तर तुमी म्हणाले ब्रदराक हांवें ताची रेतीर आयकोंक ना, तो तमिळनाडूचो जाल्ल्यान. पूण युट्यूबार हांवें पळयलां ताणें भविश्य सभे खातीर इतलें केलां. तर ताच्या खातीर आमी करया. ताका आमी मागण्याद्वारे
आनी आमच्या वय की कितें सेवेत वरी कितें करूंक जाता करया. आनी ह्या जाक हांव दिल्ली येतना ताच्या सांगाता सुवार्ता परगट करूंक येतलो. ताच्या लागीं हांव अर्दो घंटो उलयलो. सगळ्यांचें कॉपरेशन सहकार. आनी हांव देवाक अर्गां दितां. बिस्पो डुमिंग डायस कारवारचो तो पयलें जॉन्सांत आसलो. तांणी सांगलें फ्रँकलीन हांव सगळें तें उलयतां कित्याक म्हाका कळीत आसा ताच्या फाटल्यान रावची त्या घडये कुणी नात. सोमा भाऊ बावडा सकड आयली आनी तांकां हांवें भाबतांचो भाऊ तांच्या काळजांत व्हरतें दूख आनी सगळें आसा. पूण ह्या घडये देवान आमकां हात सोडूंक ना. आनी कितें केलें ताच्या उपरांत ताणें इको केलें. ताच्या 3 ब्लॉकां म्हूण कळ्ळें. त्या खातीर ताका अटॅक आयला म्हूण कळ्ळें. किडनी डायालिसीस करते आसात. पूण तो ताच्या भितर एक सकत आमकां दिसून आसा. कित्याक गे म्हळ्यार वैजन प्रकार हार्टाचे एंजिओप्लास्टी जाता म्हणसर कांय सांगूंक जायना. ओपन हार्ट सर्जरी करूंक जायना. तोळ कितें जालें तो वळो तांणी होप सोडल्यार आमी होप सोडूंक ना. सकट मागताली. आनी पळय आमी एक करीत एंजिओप्लास्टी करीत एक वॉल मात उक्तें करूं जाता म्हणून त्या दीस सकट आनी मागलें एंजिओप्लास्टी करच्या दीस. आनी एक वॉल न्ही 3 वॉल उक्ते केले. ते व्हडलें जैत. तुमकां कळीत आसा वेंटिलेटर आसतना ब्रिदींग सपोर्ट ताका थंयच्यान मेळटा. आनी ताचें भयणीचें धूव तें UK नर्स काम करता. ते राज्याक हाडून आयिल्ल्यान आमकां मस्त बरें जालें. कित्याक आमकां मेडिकल टर्मिनॉलॉजी गुंतूना. आनी सबार वर्सां जावन ताची जतन घेवच्या मंजुळा जॉय तेय दीस आनी रात ताजी भले कितें ती बरी ना जाल्यार दीस आनी रात कोंत काण घेवन त्या MICU मुखार बसून रडोन मागते आसा. ताजो भाव सेवी डेविस आनी तशेंच जोस ते सकड रडोन मागते आसात. ताची भयण रोजी ताच्या कुटुंबाची सकड भावाची भुरगीं आनी ताच्या याजाक ताजो माम याजाक आसा स्टीफन कोटाकल म्हणून मानंत वाडे डायसिस तोय आयिल्लो आनी ताच्या कुटुंबाची सकड. आनी ह्या ऐन घडयेर आमकां जाय धैर्य. म्हाका कळीत ना हांव सगळ्यांक धैर्य दिवंक देवान म्हाका कृपा दिली. आनी सबार जाणां कॉल करतना हांवें हर एकलींच्या कॉलांक काण तांकां ताच्या भलायके विशयांत महेत दिली. म्हाका भाव भयणीनो एक बेजारायची संगत कोणेंय कळीत ना. तो ICUन ताका घालतना फोटो काडन तो एक व्हायरल करून सोडला. हे म्हज्या प्रकार कोणाय की खंयच्याय पिडेस्ता की टिके जॉर्जाक पूण मात्र न्ही तें बरें न्ही. तांच्या कुटुंबाचें परमिशन नासतना आमी हें करचें सारकें न्ही म्हूण म्हाका भोगलें. तें हांवें देवाक समर्पण दिलां. कित्याक सबार जाणांनी म्हाका कॉल करून सांगलें फादर अशें जालां. हांवें म्हळें सैतान आमकां डिस्टर्ब करता. आमी ब्रदराच्या भलायके वयर आतां कॉन्सन्ट्रेट करया. आनी अशें केदाळ ताचें काळजाचे एंजिओप्लास्टी सक्सेस जालें की ताचे उपरांत तें जावन आतां 2 दिसां ते आसात. आज हांव चिंता हो हप्तो तो आतां फाटीं येवंक प्रयत्न करता आसा. डॉक्टर कावन्सिलिंगाक आपयतना डॉक्टरांनी ताचें हार्ट इम्प्रूव जाते आसा बरें आसा म्हूण सांगलां. आनी ताची किडनी डायालिसीस जाते आसा. तशेंच ताचें उरलें फंक्शनींग BP शुगर सकळ एका अंतर कंट्रोलार नियंत्रणार आसा. तर मुखाच्या भाव भयणीनो हांवें तुमच्या लागीं साचयतलेंच. म्हाका कळीत आसा मस्त जाणा तुमी ताची मोगाची. तुमकां आशा आसा भेट करूंक. ताका आतां भेट करूंक जायना. पयल्या दीस तो आस्पत्रेक एडमीट जातना तांणी सोडलें कित्याक मस्त लोक आयलो. दुसरे दीस कुटुंबाची सकड आयली. मागीर बेन दिसलें ताका खंय इन्फेक्शन जायत जाल्यार ताचे उपरांत स्ट्रिक्ट आतां कोणाय की ना. खाली 2 जाणांक मात्र थंय तांकां भितर वचून येवंक पळोवंक आनी येवंक आनी ताच्या लागीं कितें गरजो आसात जाल्यार ताच्या कानान कितें सांगत उलयचें हांव थोडे फावटी मागणें रेकॉर्ड करून म्हज्या मोबायलान ताका धाडटा तो आयकता. तर आमी तुमच्या लागीं विसाचें इतलेंच. ताच्या सेवेक आमी मान दिजय. ताच्या खातीर मागजय. परत देवान ताका फाटीं हाडिजय आनी थोडो तेंप. सबार जाणां तुमी विचारता प्राय कितली गी म्हणून ताका 69 जावन 70 पोरवां आमच्या सप्टेंबर 8 तारीखेर मरियमाच्या जल्माच्या फेस्ता दिसा 70 ताका जातात. एजेकेल प्रवादी 38 आवास वरांत एजेकेलाक देव सांगता सगळी तयाराय कर. इजाइया प्रवादीच्या 38 आवास वरांत इस्किया रायाक सांगता सगळी तयाराय कर म्हणटा. पूण इस्किया राय म्हणटा देवा हांवें तुजे लागीं सेवा केली उडासाक. आनी देव तुजे मागणें आयकता.
आज टिके जॉर्जा खातीर आमी दुकानी करचे मागणे वेळापणी करचे मागणे देव आयकता आनी ताका 15 वर्सां हांव देव सर दिता कोणाक इचके रायाक आमी मागया देवा तुज्या कुशे प्रमाणे ह्या संवसारांत ताजे आनी कितें मिसांव आसा तें मन धरून व्हरूंक ते संपूर्ण करूं ताजी एक आशा आसली म्हणजे दुंदुगारा मागा कितें पयशे नासल्या निमते तें रावल्लें बरें ताणें काडलां तो म्हणटलो हांव जर तर वसन जाल्यार हाच्या पयलें लोक कितें म्हणटलो हांव म्हळ्यार लोकांक कळकळीत आसा ब्रदर देवाकी कळीत आसा आनी हेरयेपुटी हांव गेल्ले तवळ ताच्या कानान सांगलां लोक तुजे खातीर मागतात हें सक्कड हांवें सांगलां तर मोगाच्यो भाव भयणीनो खंयच्याय सूख माहिती काण दिनाकात आनी म्हाका एक संतोश हांवें कोणाय लागीं पयशे इसरोंक वचों ना कित्याक तुमकां कळीत आसा पूण एक भाव बारी दुकानी पयल्या दीस फादर ही म्हजी काणीक म्हूण ताणें 1000 रुपया धाडलो हांव देवाक अर्गां दिता आनी ताजे उपरांत सक्कड म्हणूंक लागले तुमी अपील करा कित्याक वता तुमकां कळीत आसा फेसबूक मिसयूज करतात इंस्टाग्राम मिसयूज करतात नांव पाड करतात आनी भाव केदाळे ताजे जिवितांत इसारचें म्हळ्यार ताका बारीच एक लज भोगताली सो पुरो ताच्या मिसावांक 12 जाणांनी विचारल्या वेळार दिला आनी आज हांव तुमच्या लागीं इतलेंच विचारतां ह्या तुमकां इन्स्पायर जाल्यार प्रेरण जाल्यार कितेंय तुमकां ताच्या ह्या ट्रिटमेंटाक दिजय जाल्यार ते तुमी कोणाच्या हातान दिवंक वचनाकात आनी खंयचेय कोणेय धाडल्यार कोणेय हाच्या विशयांत तुमकां खंय तावन जाल्यार म्हायती दिल्यार तुमी दिवंक वचनाकात तुमकां कितेंय जावं पुरो फुल या फुलाची फकली दिवंक आसा जाल्यार म्हाका कॉन्टॅक्ट करात म्हजे नंबर हांगा ह्या 9013905078 म्हाका कॉन्टॅक्ट करा कॉन्टॅक्ट करना शिवाय कोणायकी तुमी कितेंच दिवंक वचनाकात कित्याक 12 जाण म्हाका थोड्यो म्हायती दिते आसात त्या खातीर हांवें सांगलें कोणायकी आमी सांगूंक ना म्हाका भाव भयणीनो सोमा ताणें सुवार्थेन काम केलां तुमचो मोग तुमी दाखयतात तुमी म्हाका सांगीत अकावंट नंबर हांव धाडटलो आनी सक्कड ताजें कितें आसा तें अकावंट दवरतलो जें कोणें म्हाका ताच्या भलायके निमती कितेंय फुल्या फुलाची पाकळी दिल्या ताची सक्कड अकावंट त्या कोणें दिल्ल्या व्यक्तींक हांव दितलो कित्याक तांकां कळीत जाय ब्रदराक कोणें सक्कड मजत केल्या कितली मजत केल्या ना जाल्यार फाल्यां ताचें नांव पाड करचें कित्याक नांवा खातीर मनीस कळीत आसा तुमकां तर मग अशें भाव भयणीनो ताचे वरनी व्हरते आतां आमी सक्कड क्रेडीट दवरलां खंयचीय अस्पत्र तुमकां क्रेडीट दवरूंक सोडना कित्याक एखाद्या वेळा पेशंट उरता की नांगी मागीर पे करतात की नांगी म्हणल्यार तांच्या मतींत आसता पूण हांव देवाक अर्गां दिता सेंट जॉन्स मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटलाक ताणें क्रिस्ता खातीर केलां क्रिस्ताच्या व्यक्ती खातीर आमी कितें म्हणी करया फादर म्हूण तांणी सांगिल्लें आसा पळय तें वर्तें जावन आसा तर मोगाच्यो भाव भयणीनो आमी ब्रदर टिके जॉर्जा खातीर मागया पळय तुमकां उपवास मागणें करूंक बोळ आसा तेर्स करूंक आसा या एवकरिस्तीक अडोरेशन करूंक आसा गुगल मीट ऑनलायन मिटींग करूंक आसा आनीकी मस्तू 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 मागणें जाय आनीकी ताका मस्तू आशिर्वादां भलायके ताणें बरोवंक जाय त्या खातीर परत हांव तुमच्या लागीं खालती विनंती करतां ह्या डिवायन दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनलाद्वारे ताच्या खातीर मागा आनी तुमचें मागणें आज कितें डॉक्टरांनी आमकां सांगलें इतलेंच ते डॉक्टर थोडे पुरो अक्रिस्तांव आसात ते सांगले दीस इज ओन्ली पॉसिबल बिकॉज ऑफ द प्रेयर मागण्या वरवीं हरी एक साद आसा म्हणून देवान आमकां दाखयलां तर त्याच देवाक आमी अर्गां दिवया आनी देवाक आमी महिमा दिवया कशें जॉबान ताच्या पिडे खातीर अर्गां दिली अर्गां दितना कर्गां पयस वतात सर्वेस्वर बापा तुका अर्गां होगळापणी वखाणी दिता आमच्या भाव टिके जॉर्जाक तुज्या हातांत हांव समर्पण दिता हांव आनी तो येसूस्परच्या पंगडाद्वारे सबार कडेन रेतेर दिवंक आनी तशेंच मंजुळा जॉय ब्रदर विलियम आमच्या सांगाता सुवार्ता परगट करूंक तुवें आमकां आशिर्वादीत केल्ले आज भाव ताच्या कश्टाच्या वेळार आसा पिडेन तो आसा तुज्या नांवान आमी सैतानाक भायर धांवडयला पिडा पिडा गोवन केल्या पूण आज आमच्या भावाक तुज्या हातांत समर्पण दिता आमी खालती जाता आमची अस्कत काय बोक्षी त्या भावाची अस्कत काय कितें आसा जाल्यार बोक्षी पिडा शेडा सगळ्यांक ह्या संवसारांत येता विविध नमणे येवंक पुरो
पूण ह्या पिडे वेळार आमी कांगाल जावचे न्ही, चंचल जावचे न्ही, कित्याक जिणेच्या कश्टा वेळार तूं आमच्या सांगात आसाय. सामरियेकार स्त्रियेक तुवें आपडल्या बरी, रक्तस्त्रावाच्या स्त्रियेक तुवें आपडल्या बरी, बागवल्ल्या स्त्रियेक आपडलेल्या बरी, आकुडलेल्या चाताच्या गुण केल्ल्या बरी, नालकुतीच्या गुण केल्ल्या बरी, 38 वर्सां थळ्या लागी आसलेल्या आपडल्या बरी. आपूड तूं भाऊ जॉर्जाक. परत ताच्या मोगाची कितलो लोक, एक ताच्या कुटुंबाची आनी ताचे एक्सटेंडेड कुटुंब, स्वार्थेचें कुटुंब, सगळ्या संवसारांत संपूर्ण विविध राष्ट्रांनी, विविध डिस्ट्रिक्टांनी पिरगजनी आसो लोक आज ताचे मोगान मागते आसा. तांचे ग्राणे आयक. ह्या भावाक थोड्या वर्सांक फुडें आमकां तूं पाटी दी आनी तो जिवंत साक्ष जावन तुज्या जिवंत महिमे खातीर तो जियो दी. ताच्या कुटुंबा खातीर विशेष मापान भाऊ भावडां खातीर हांव मागता. ताच्या आवयचेर आशिर्वाद घाल, भुरगेपणाचेर आशिर्वाद घाल, ताच्या सकट तांच्या कुटुंबादारांचेर आशिर्वाद घाल. आनी आमी आमच्या रिक्तेचे मागणे आयकून कशें इस्किया रायाक तुवें पाटी 15 वर्सां चड आवक दिलें, ह्या भावाक कितेंच आवक दिवन तुजे सरशी हाडणे. हे मागणे आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या उतराच्या रक्ताच्या बळान हांव मागता. आमेन. बापो फ्रँकलिन सोजो शिवमोग्गा दिएसीस. म्हाका भाव भयणीनो, म्हाका म्हजे मिसांव आसा, दिएसीसीचे मिसांव आसा, साबार जबाबदाऱ्यो आसात. आनी जॉन्साक एक कोटी सेंट जॉन्साक वचोंक जायना, पूण तें आसले ताच्या भयणीचे नू, तशेंच आमच्या मंजुळा जॉय, ती म्हाका हर एक सकाळी 2 पारां सांजेर ताच्या भलायके निमती माहेर दिते आसात. तर आमी परत एक फावटी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमच्या भावा खातीर मागया. आमेन.